मोघनो कल चरिसा बिग जेचर मुझे शिकोना एक का लव प्रांत हम जब मंगलूर जा शहर आता हूँ ना एक भावन मका फोन केलो आणि त्या भावन मका एक सवाल केले फादर तुमचे लगे पांच मिनट मका उलोंग जाए फोनार से मका थोड़ी सवाल विसरूंग जाए म्हणालो असं किदें ते नाही तुम्ही ती दितात पण शिकोण बिग जेचर तुम्ही आमकां दितात ती शिकोण ताची वास्तविकता तिकी म्हाका सांगशात गी म्हणालो म्हळ्यार तुम्ही सांगचें तें सगळें आमच्या जिणेंत आमी कशें जियेवेत कशें आमकां सरी जाता कशें तें आमकां प्रॅक्टिकल म्हळ्ळ्या विशयांत तुम्ही म्हाका सांगयत गी म्हणालो हांवें सांगलें बाबा तें फोनार सांगूंक जायना तूं ये म्हाका मेळ बसून उलया कशें जाय तशें तुका समजयता हांव म्हळें न्ही न्ही आतां दोन मिनटां हांवें सांगलें आतां हे प्रोग्राम जाल्या तक्षण आमी आमचें मागणें सुरू करता आमी मागणार आसा देखून तुका केदार वेळ मेळटा ये बसून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमच्या जिणेक कशें लागू जाता सरी जाता ताची प्रॅक्टिकॅलिटी म्हळ्यार आमच्या जिणेक आमी कशें देवाचे उतार स्विकार कर त्या प्रमाणे जिणी मांडून हाडी जाय म्हळ्यार आमकां समजता म्हळें ताका हांवें प्रेज द लॉर्ड मोगाच्यानो आमी काळ आनी वेळ आमी परकिता न्ही सकाळींच एकल्यान म्हळें कितलें वेगळें वर्स काबार जालें न्ही गी कितें काबार जालें सांगा आज वर्स असो निमाणो दीस न्ही गी तशें चिंतल्यांक निमाणो दीस आनी फाल्यां वर्साचो पयल्लो दीस न्ही गी तशें चिंतल्यांक पयल्लो दीस आज पोरण्या वरां आखेर जाता आनी फाल्यां नव्या वरां सुरू जाता न्ही गी चिंतल्यांक तें आखेर जाता आनी उलयतल्यांक तें सुरू जाता देखून स तुमी सवाळ पटी डिसेंबराचे 31 तारखेर आयकलां जावं पुरो पळयलां जावं पुरो हांव सेमिनारींत आसतना सुखान आसतना हर एका वर्सा डिसेंबराचे 31 तारखेर आमकां गोठ्यान धांवन येयलें भात्यान हाडन थोड्यो पेंड्यो हाडन आनी कितें लांकडांक गी या कितें बडयो गी नीट करन आड दवरन एक बेस्ट चाप्पा तयार करन त्या भात्यानाचें कितें बांदून एका मनशा बरी आकृती करन ताच्या तकलेर एक कितें मोडको दवरन ताका एका बडयेक उबो करन तयार करून दवरूंक आशिल्ले आनी भितर पुगेट्यो आनी भितर घालून गरनाळ्यो आनी त्या मुटके भितर इकाले माले पटाके आनी परत दवरन तयार करूंक आशिल्ले कित्याक जाणान गे तुमी मोदान रातीर मीस जाल्या उपरांत वचून उजो दिवंक उजो दिताना टप्पा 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 फटा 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 करन मंडोय पुरता पोटी पुरता सगळें पुरता आनी म्हणटालो माता रोमेलो माता रोमेलो म्हाताऱ्याक उलपोवची रीत आसा पळया न्ही पिशेपण आज तुमी म्हाका तें करा म्हळ्यार हांव खंडीत करचो ना तशें म्हणटा पडच्या परस कुटाम पत्रार हांवें वाचलो एक ल्हानसो जोक तुमकां हांव सांगता रोणीचें काजार जाताना वाड्यासो गुरकाराम म्हातारो गुरकाराम टॉनीक म्हणटा रोणीचे काजारा दीस माटवांत गुरकाराम मिंगाम टॉनीक म्हणटा हांव क्वार टॉनीक टॉनी नेक्स्ट नंबर तुजे रे नेक्स्ट नंबर तुजे आज काजार कोणाचे रॉनीचे आतां तूं ओंकार आसा न्ही नेक्स्ट नंबर तुजे टॉनी बरो कन आसलो आसलो दुसऱ्या हप्त्यांत त्याच वाड्यांत एक म्हातारो मेलो सिमिसन गुरकारामी आसा टोनी आसा टोनी म्हाताऱ्या गुरकारामाक म्हणटा मिंगामा नेक्स्ट नंबर तुजे नेक्स्ट नंबर तुजे खंय वसूंक खंय वसूंक पोंडा वसूंक वय मू आज ह्या म्हाताऱ्याचे आतां नेक्स्ट नंबर तुजे म्हणटा न्ही गी हे आमी उलोवची रीत पूण कालच्या पेपरार ह्या हप्त्याच्या पेपरार तुमी पळयला जाल्यार
म्हातारांक देव लांबावक देता, कित्याक तांकां लांबावक बसयला. आजकाल वेचें कोणें जाणान कितें मी इतर नाट्यांनी. आजकाल तरणाट्या हंकाऱ्या सल्यांक आणि सल्यांक तांच्या जिविताची जिवाची गॅरंटी ना, पूण तुमकां प्रायवंतांक तुमच्या जिवाची गॅरंटी आसा आणि हांव दिता जेजूच्या नांवान. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीन, आज आमी वर्सां मेजची नाकात, म्हयने पळोवचे नाकात, कितले हप्ते गेले धांवले म्हणले पळोवचे नाकात, कितले दीस गेले कितले दीस उरले म्हणले पळोवचे नाकात, सकाळींगी दनपारगी रातींगी मध्यान रातींगी ह्या फांते म्हणले चिंतचे नाका. आनी तशें चिंतल्यार आमी जिवंक शकना, पूण आमच्या जिवितांत तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत एक आराम म्हणलो आसा, तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत एक शेवट म्हणलो आसा, हे मतीन दवरत आमी जिवंक आसा. हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका, हांगा आसल्या हर एकल्याक आमच्या जिवितांत एक अरंभ म्हणलो आसा, आनी तो अरंभ जावन उराना शेवट म्हणलो आसा म्हणलें तुमकां हांव दाखोवन दिता. सबार पोटी तुमी सांगले आयकलां, सुकी खोली पडटाना जिवी खोली हांसतली काय, सुकी खोली पडटाना जिवी खोली हांसतली काय, पूण त्या जिव्या खोलेक एक दीस सुकोवन पडोवंक आसा की ना, पडोवंक आसा की ना. सुकोवन पडच्या पयलें कोणी ताचे पांय दवरन गी या धरन ओडन गी पडोवंक की साद आसा वयमू आसा की ना. देखून भाव भयणीन, हर एकल्याक देवान रचलेल्या हर एका जिवीक, हर एका प्राणीक, हर एका वस्तूक म्हणयेत सृश्टेंत आसल्या देवान रचलेल्या हर एका रचनेक एक अरंभ म्हणलो आसा आनी अंत्य आसा. आनी अंत म्हणटाना साबार पटी आमी कितें म्हणटा, मनशाचो अंत जाताना साबार रितीनी आमी उलयता न्ही, तो मेलो, तो मेलो, ती मेली, आनी कोणी तिके मेलो म्हणून तिके म्हळ्यार सांगूंक भियेतात ना, ना तो अंतरलो, ती अंतरली. आनी कोण्यांक कशें सांगचें म्हण कळना, तो सरलो खंय, तो सरलो खंय, ती सरली खंय. गोंयां गेल्यार आमी केदार ते रिती दिताना, म्हजो पांय भायर पडलो फादर, अरे पांय भायर पडल्या भितर दवरू, तशें न्ही फादर, म्हजो पांय मेलो फादर, खंय मेलो, अरे दिव तो आसा खान येवन आयलाय, म्हजो पांय वय तुजो पांय, म्हजो पापा म्हजो डॅडी म्हजो बापय म्हणून मागीर सांगचे तांणी. तिका उलयतना तिका जागृत आसा न्ही, आनी थोडे फुडें उलयतनाच कळटा हो कोणा विशयांत उलयता गी म्हणून. सांगले आयकलाय तुमी, दुबळो जाल्यार मेलो म्हणटात, तो रे तो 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 मेलो मेलो गेलो गेलो न्ही. कोणी तिके ग्रेस्त जाल्यार इल्लो मान दितात मेल्ल्याक, इल्लो मान सड न्ही, तो अंतरलो, तो अंतरलो. आनी कोणी देवाचो सेवा किंवा पाद्री या खंय माद्री जाल्यार तो देवाधीन जालो, ती देवाधीन जाली, दुबळो मरता ग्रेस्त अंतरता आनी पाद्री मात देवाधीन जाता न्ही गी. पळया न्ही गी, थंय तापावत, थंय भेदभाव, थंय लांडवड म्हणलो मान न्ही गी. भाव भयणीन, हे सगळें आमकां गरजेचें न्ही. आज कितें गरजेचें, तुजें जिवीत अरंभ जाल्लें तें, तुज्या जिविताचो शेवट तुवें जाणा जावन हांवें आनी तुवें आमी कशें जियेसय म्हणलें आज आमी जाणा जावया. देखून आमच्या पवित्र पुस्तकांत पयल्या पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत पयली ओळ कितें म्हणटा, जेनेसीस चॅप्टर 1:1 कितें म्हणटा आयका, जेनेसीस चॅप्टर 1:1 उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 1 आनी ओळ 1. आरंभा देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली. हर एकाक आरंभ म्हणला असा, आरंभाक ऐका, आरंभाक
देवान आकाश आणि पृथ्वी रचले. आकाश रचच्या पहिले पृथ्वी रचच्या पहिले आरंभ असलो भावां भयण आरंभ प्रारंभ म्हणटा आम्ही आरंभ म्हणल्यार बिगिनिंग म्हणटा आम्ही हरियेकाक एक आरंभ असा देवान रचलेल्या हरियेकाक हरियेकल्याक हरेका वस्तूक हरेका जीवीक हरेका प्राणीक हरेका सुपन्याक हरेका मासलेक हरेका मनशाक आरंभ म्हणलो आसा. देखून तुझो आरंभ उडास कर तुझो आणि म्हजो आमचो आरंभ. देखून म्हजे गायन आसा न्ही गे तुम्ही ऐकला आसा भायर पडी आरंभ सृष्टी आरंभ जावच्या पहिले व संसार आरंभ जावच्या पहिले देवान तुका आणि म्हाका आमकां रचच्या पहिले देवसू तुझ्या आणि म्हज्या आरंभाचो कारण म्हणलें समजून घे. देखूनच त्या ग्रंथार तुम्ही ऐकला स्तुतीमहिमा म्हणल्या त्या सिडींत सृष्टी आरंभतावन असलेल्या बापा आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका. सृष्टी आरंभतावन असलेल्या बापा तुझो आणि माझो आरंभ जाऊच्या पहिले कोण असा सृष्टी आरंभ जावच्या पहिले कोण असा संसार आरंभ जावच्या पहिले कोण असा मनशाकूळ आरंभ जावच्या पहिले कोण असा रुख जडा या आकाश मळाब सूर्य चंद्र नेकेत्रां आरंभ जावच्या पहिले कोण असा सांगा सांगा. तरी तुझ्या आरंभाक तुझ्या आरंभाक तुवें अर्थ दिसय तर पहिले जनास जा तुझो आरंभ जावच्या पहिले संसारचो आरंभ जावच्या पहिले सूर्य चंद्र नेकेत्रांचो आरंभ जावच्या पहिले कोण असा तुझ्या आणि म्हज्या आरंभाक कारण जावन असो कोण असा सृष्टी आरंभतावन असलेल्या बापा कोण तो आणि आरंभ अंत नातलेल्या रूपा तुका आरंभ आसा म्हाका आरंभ आसा ताका आसा ताका आसाय आसाय तुका अंत आसा म्हाका अंत आसा ताका अंत आसाय सारखें समजून घे आसाय. देखून सांग म्हळे आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका. देखून तुका आणि म्हाका आरंभ म्हणलो आसा आम्ही आरंभ असा म्हणून समजल्या उपरांत आरंभातावन सृष्टी रसून भाव भयणीन रचलेल्या हरेका रचनेचो अंत्य आसा रचलेल्या हरेका रचनेचो रचनेचो अंत्य. आता देवान एखादा वेळा तुका जाय कितें जाय तें विचार म्हूण एक तुका आनी म्हाका एक अवकाश दिल्यार मनीस कितें विचारतो आसलो तुमी सांगा चिंतून सांगा. जर तर देवान आज ह्या वर्साच्या निमाण्या दिसा तुका आनी म्हाका एक अवकाश दिलो तुका कितें जाय तें विचार म्हणून आज देवान आमकां एक अवकाश दिल्लो तर तूं आनी हांव आमी कितें विचार तें सांगा ची न्ही तुवें आज विचारलें तुका दिता म्हणून देवान सांगलें तर हांगा आसली आमी कितें विचारत्या ती आतां दिवं नाय तुका तुका मोठ्यो हांव दिलाय मोठ्यो हांव जाल्यार जल्माताना दुसऱ्या सत काडी येताले न्हू तुका इतली वर्सां जियेलाय तूं लांबावक न्ही गे तें कितें विचारता आसलें आमी सदां काळ जिवीत मरण नातले मरण नातले हा ते तुमच्या मती कोसना म्हणजे तुमकां मेळना म्हणत आसा आनी देव तुका ते इसारून की अवकाश दिना म्हणून कळीत आसा. देखून हांवें सांगलें भावां भयणीनो खंयच्याक आरंभ आसा ताका अंती आसा पूण खंयच्याक आरंभ ना
अरमनातल्याक अंती आज तें तुमी जाणा जाय खंयच्याक अरमना देखून कितें शाश्वत खंयच्याक अंत ना म्हणलें आमी समजून घेवया पूण अरंभ तुका आनी म्हाका आसा देखून अरंभ सृश्टेक आसा देखून सूर्या चंद्र नखत्रांक अरंभ आसा देखून सगळ्या सुकण्यांक प्राण्यांक जिव्यांक अरंभ आसा देखून आनी संसारांतल्या खंयच्याय आमच्या दोळ्यांक दिसच्या जीव आसल्या ह्या प्राण्यांक अरंभ आसा देखून तांकां अंती आसा म्हणलें तुमी समजून घेया आसा देखून वेळ आणि काळ आम्ही मापता मापता वी मेजर टाइम अँड स्पेस म्हणटा आम्ही वेळ मापता तुका कितली वर्सां न्ही तुझो मन कितली वर्सां तुजी प्राय कितली अशें म्हणटाना आजकाल सभार फुडें आयको मेळटा उलयताना वेळ गेल्लोच कळना न्ही वेळ गेल्लोच कळना न्ही पूर तूं ल्हानशें भुरगें आसलें आज वकाल जावं न्हू अरे काजार जालें तुजें न्ही आप म्हणटा पूर पूर सांव ना तूं जावन आसलो म्हजे आप आसो आज हांव आप जाला म्हाका ना तूं जाल्यात गी न्ही वेळ रावताय काळ रावताय कोणाय की तुमकां वेळ आनी काळ रावताय देखून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा time and waves wait for none munun time and waves wait for none mnar vel ani daryantli lara konai ki rakanant kai desha mnta savar jane tumcha jeevitan chintilya asa jadna jadna santoshachi gadi jadna ullasachi gadi jadna shanti samadhan asa ami kite muntau अयो टायम रावल्लो जाल्यार इफ ओनली द टायम स्टॉप्ड न्ही म्हणटा गी ना सांगा संतोशाची गडी उल्लासाची गडी आनी कितें म्हणटात जिवितांत व्हडल्या दादोसक्याची गडी आसतना आनी कितें म्हणटा हांव टायम रावल्लो तर इफ ओनली द टायम स्टॉप न्ही येत्त गडयेंत येत्त वेळांत येत्त दबाजांत येत्त संतोशांत येत्त शांतींत हांव उरल्लो तर म्हणून वैगिनी वैगिनी तशें म्हणटाना राती राती रात पाली करूंक आसल्यार आमी कितें करता हांव ह्या धाडा एपटी दिसूं येता कोण ना म्हणटा वैगिनी वैगिनी म्हणना ते किर्तन 130:6 आनी 7 ओळ आमकां सांगता आयका साम 130:6-7 जेदना रात या एक सुरो एक सुरे एक सुरी आमी आसा हांव भियेन दिसता आखांत भिरांत आनी राती जावं पुरो रानांत मद्यांत मद्या कितें म्हणटात रानांत रानांत रानाच्या मोदे गात आमी आसा ह्या खंयच्याय काळोखांत आमी आसा कितें आमी चिंता खेळ एपटी उज वाडता कोण ना म्हणगी पळय तेंस देवाचे उतारी सांगता किर्तन 130:6-7 साम 130:6-7 फांत्याक आश्रम रावतेल्या पहारे घरा प्रास चड अत्मो मुजो सर्वेस्पराक आशेता पळय आणी भाव भयणी आमी फांत्या आशेता कश्टा वेळार आनी धाकटर आशिंग गेले किया जाले एपटी बरो जावन पाटी येता कोण ना म्हणून आमी बेगीन टायम पास जावंक आशेता न्ही बेगिनी कश्ट आसात केदाळे एपटी कश्टांची गडी उतरता कोण ना म्हणून आमी राखता वैगिनी वेळ बेगीन वसाचे म्हणटा हांव गिना सांगा तेंचं बरें जाताना वेळ रावाचे म्हणटा हांव न्ही कितें वायट जालें कितें कश्ट जालें कोणी म्हाका मारता दग दिता जाल्यार केदाळे एपटी कश्टांची गडी न्ही म्हजे तो न्हू पयस सरात म्हणटा त्याच प्रमाणे देवाचे उतार कितें म्हणटा वास परत्यान फांत्याक आशेव रावतेल्या फांत्याक आशेव न्हू रावतेल्या पहारे घरा प्रास पहारे घरा प्रास चड चड अत्मो मुजो सर्वेस पराक आशेता पळया न्ही पळया न्ही भाव म्हयने ना सारखें समजून घेया तुमी वेळाक आशेवचे न्ही दीस मेचचे न्ही हप्ते मेचचे न्ही म्हयने मेचचे न्ही वर्सां मेचचे न्ही तुवें हांवें आनी हांवें आमी कितें मेजीस कितल्यो गडयो कितलो वेळ कितलीं वरां कितले दीस कितले हप्ते कितले म्हयने कितलीं वर्सां सोम्यात सोवें जिवंक म्हाका फावो जातीत म्हणल्यार आमी अशें जय सबार जावन आनी सुसरण म्हजे कडेन सांगलां भाव भयणीन
पांच दिस चरित्रे आये सबार जनानी मेले वेर सुरसुरंत संगला फादर देव उतार हा प्रेयर क्या आयको फाव जाले फादर पैले क्या जाना फादर वीस वर्सां पैले चालीस वर्सां पैले पन्नास वर्सां पैले साठ वर्सां एक टीचर मागण्याक आमच्या विनोदाच्या मागण्याक आयली ती म्हणाली साठ वर्सां उपरांत रिटायर जाल्ल्या उपरांत हे आयकूंक मेळ्ळां जे की पयल्यांत मेळिल्ले तर हांव ही साठ वर्सां सोम्या संगी सोम्याच्या कृपेंत उजवाडांत मोगांत आनी धैरान कृपेंत हांव जियेती न्हय गी म्हणून मागीर सुरसुता पळयान गी. लेकीन आतां हांवें सवाल करताना थोड्यांनी म्हळें मागोंक ह्या इसारूंक तुमकां अवकाश आसलो जाल्यार कितें इसारतात लांब आवक हय तुमकां लांब आवक म्हळ्यार खायचे पियेचे जेवीचे आनी इल्लें फॅशनां करचें आनी इल्लें न्हेसाचें आनी इल्लें काजारां रेस्पेरां रोसाक वसाचें आनी पाळण्यांत धरून गुरवारी धाडूंक वचोंक आसा न्ही गी ते इल्लें आनी इल्लें मेळाचें न्हय. देवाचें उतार कितें म्हणटा पांत्याक आशेवच्या त्या पहारे करा प्रा सोम्या हांव तुका आशेता. कितली जाणां आशेतात तुमी हांगा आसली कितली जाणां आशेतात कोणा सोम्याची रूच कळल्या कोणा सोम्याच्या बागींत सोम्याच्या एकवटांत सोम्याच्या मेळांत रावून कितें मेळ्ळां समजलां तांकां मात्र कळटा ना जाल्यार आमी वॉचां पळोवन मिसाक वेचें वॉचां पळोवन इगर्जीन बसचें वॉचां पळोवन शर्मा एकोणसो वॉचां पळोवन ओबा आतां इतलो वेळ गी आजे बोर जाता कोणें आयकोनचें देखून सोम्याच्या एकवटांत सोम्याच्या मेळांत सोम्याच्या त्या रेंगेंत आसतना भावा भयणीनो जावंसो संतोस जावची ती दादोसकाय कोणाक खंयच्याक सरी करूंक जायना कितें एक अशी चार धावी वळ कितें म्हणटा आयका तुमी हॉलांनी म्हयने गाठले तुमी हॉलांनी वर्सां गाठली तुमी व्हडल्या व्हडल्या दाबाजाच्या संभ्रमांत कितले दीस काडच्या वरी चड कितें गरजेचें म्हणलें देवाचें उतार सांगता आयका किर्तन अशी चार आनी वळदा साम 84:10 तुझ्या अंगणांत काडचो एक दीस तुझ्या अंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या हजार दिसां दुसरे कडेन काडच्या हजार दिसां प्रास चड बरो आयकलेंगी तुमकां सबार जाणांक हांगा आसल्यांक म्हयन्याक एक सोनवार हांगा येवंक कश्ट जातात पूण तुमकां हांगा आसल्या तसल्यांकच हप्त्याक एक न्ही पांच पडी जाल्यार कार्यां आसूं दी काजारां आसूं दी संभ्रम आसूं दी जुबलेव आसूं दी आनी खंय कोणाच्या घरा कितें जेवण आसूं दी वसूंक तुमकां चड म्हण दिसना चीद आयका आयका तुमच्या मतीन कसया कित्याक देवाचे उतार कितें म्हणटा परतन आयक परतन आयक तुझ्या अंगणांत काडचो एक तुझ्या अंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या हजार दीस दुसरे कडेन जावं दी संभ्रमांत दुसरे कडेन खंय हॉलांत दुसरे कडेन खंय माटवांत दुसरे कडेन खंय पाटींत दुसरे कडेन खंय खंयच्याय दाबाजांत काडच्या हजार दिसां प्रास हजार दिसां प्रास चड बरो चड बरो देखून हांवें सांगले न्ही तुमच्या पैकी आनी थोडी आसात तुमकां हर एक सोनवार कळोवंक नाका हर एक शुक्रार कळोवंक नाका तसलीं आसात खंय शुक्रार मागण्याक येवंक कितें आदलें सडकळ आसल्यार कितें गी पिडा गी इल्ली दूख गी आनी तक्षणा राती मागोवन सोम्या ना सोम्या म्हाका गूण कर म्हाका फाल्यां वसाचे तुज्या पांयांतळा वसाचे पांयांतळा येचे म्हणून उसारलेलीं आसात आनी आज हांगा आसल्या तुमच्या पैकी कितलीं जाणांक पुस्तावन आयल्यात हांगा भासवृत्तावन आयलीं आनी कितलीं जाण वीस पंचवीस जाणां आसात तुमी आनी हांगा थंय बसलो कितल्या जाणांक दिता तुमी 95 किलोमिटर्स हांव गेलां खुद्दू मिटर पळयलां हांवें 95 किलोमिटर्स जावन आयल्यात आनी आज मान केदाळे येवनूच आसात ती तितले पयस जावन तितले पयस जाल्यार कुटुंबां सांगता घेवन 20-25 जाणां म्हयन्यांत एका सोनवार खंडी जावन येतात ती कळनासतना येतात कित्याक तेंचो थोड्यांक हांगा लक्षल्यांक हांगात सोलोन येवची वाट म्हयन्यांत एक पिटी येवंक आदल्या म्हयन्यान गेला आनी हांव आतां काल्या परत्यान आनी एपटी पॅन कार्ड मोडताना गेल्या पुरो आनी कितें सोम्या
समेचा भागी समेचा मेळा समेचा एक वट हरी घडी आमी संतोषान मोगान मैपासान आनी उल्लासान आसच्या बदलाक आमी रक्तावणी गी खंय गरज पडल्यार मात्र पळ्या न्ही गी देखून देवाचे उतार सांगता परत्यान आयका परत्यान आयका वास परत्यान तुझ्या अंगणांत काडचो एक तुझ्या अंगणांत तुझ्या सांगात तुझ्या त्या वेंगेंत मेळांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या हजार दिसां दुसरे कडेन काडच्या हजार दिसां प्रास चड बरो दिसां प्रास चड बरो पळयां न्ही गे भाव भयणीन पूण आमकां चड काळ सोम्या सांगे रावंक नाका चड वेळ सोम्या सोय आमकां बसोवंक नाका चड वेळ तुमकां सोम्या कडेन उलोवंक नाका कित्याक म्हळ्यार सोमी कोण म्हणलें तुमकां आनी की कळीत जावना मोरी आनी मारता दोगांय भयणी कोण जिवच्या पांयां तळा बसोवन आशिल्ली सांगा सांगा तिका कंत आशिल्ली गी उठोवन रांदया म्हणली कंत आशिल्ली गी कितें तर रुचीचें जेवया म्हणली कंत आशिल्ली गी कोणी आयल्या तांकां वचून मेळया म्हणली कंत आसली गी सांगा पूण आनी एकलें व्हडलें भयण सांगा भडा भडा दडा भडा कन कुजनात वय काम करता मात्र न्ही हांगाय सैर बरें जालां रेस्टलेस दुसता सुम्या कडेन म्हणटा आरे तें बसलां गोडो थंय ताका धाड हांगा एकलेंच हांव काम करता न्ही गी पूण जेजून कितें म्हळें मारता मारता तूं संवसारी रडटा वळें न्ही मेतर जालां हें तुज्या वरणी वर्तें ताणें विंचलां तिणें विंचलां आतां तरी एक तुमी निश्चय करना म्हाका सोम्या संगी चड वेळ करसूंक जाय सोम्याच्या पांयां म्हणून म्हाका शांतींत समाधानांत मोगांत उजवाडांत हांवें बसोवन करसूंक जाय नियाळ करा निश्चय करा आनी पळया येवचें वर्स कितलें आनी कितल्या कितल्या देण्यांनी आनी कितल्या आनी चड आशिर्वादांनी भरता गिना गे पळया भाव भयणीनो ह्या संवसारांत काळ खंयच्या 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 खंयच्याक आमी करसिताव न्ही गे आतां खंयच्याक करसिताव म्हणलें आमी उपदेशक बुकांत वाचल्यार कळटा आवस्वर तीन उपदेशक आनी आवस्वर तीन वळ एक तावन आयका उपदेशक बुकांत आवस्वर तीन हरी एक वस्तूक एक काळ आसा हा काळ काळ आतां पळयात तुमी कित्याक आज वर्स असो न्ही मानव दीस देखून तुमकां काळ आविश्यांत वेळ आविश्यांत हांव तुमकां गुंडायेन मनीस कितें चिंत्ता आनी देव काळ आविश्यांत वेळ आविश्यांत कितें चिंत्ता म्हणलें दाखोवन दिता कितें बरयलां आयका हर एके वस्तूक एक काळ आसा काळ आसा न्ही गी आमच्या काळार म्हणटा आमी आदल्या काळार म्हणटा आमी मालगड्यांच्या काळार म्हणटा आमी पुर्वजांच्या काळार म्हणटा त्या रायाच्या काळार त्या राजकीयांतल्या त्या गव्हर्मेंटाच्या काळार न्ही गे काळ आमी काळ मेत्ता आमच्या काळार अशें नासलें आमच्या काळार तशें आसलें आमी एक काळ धर रावल्या काळ धर रावल्या मालगडी तांचो काळ धर रावल्यात आनी तरणाटी तांचो काळ धर रावल्यात नेण्टी धाकटुली आनी तांचो काळ धर रावल्यात आनी आमी चिंतप काळच सर्वस्व संपूर्ण म्हणून आयका मुखार आयका पूण हर एका वस्तूक ताचो एक काळ म्हणून आसा आकाश पोंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा देखून भाव भयणीन हर एक काम करूंक वेळ म्हणलो आसा तुका आनी म्हाका जायती कामां आसल्यार हर एका कामाक वेळ म्हणलो आसा एक वेळ जल्मो जल्मारलो वेळ जल्मारली गडी न्ही गी परत्यान उदेताय सांगा तूं आनी हांव जल्मारली घडी परत्यान उदेताय उदेली आनी गेली मायक जाली वय मू तूं जल्मातना हांव जल्मातना तो वेळ आहलो काळ आहलो आनी पयस जालो वय की न्ही पूण आमी ताकाच धन रावता आनी आ एक वेळ मोरो मोरोंक एक वेळ आसा न्ही गी एक घडी या थोड्यो घडयो मरोंक वेळ आसा न्ही गी पूण आमी मेल्ल्या विशांत रुदान करत बसता कित्याक पळया न्ही जायती जाणा ती चिंतून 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 ती गडी जाली काबार जाली पासार जाली जाल्यार आमी दिसता आनी कितें धरून बसता आनी एक वेळ रवो रवो की वेळ आसा रोय नासतना हांवें सांगलां आराम नासतना अंत ना
अरंभ नसताना खंयच्या अस्तित्वाक येना. तशें कितें रोवंक म्हळ्यार लावंक एक वेळ ह्या घडी आसा. एक वेळ रोयलेले हुमटून काडू. तशेंच रोयलेले लायलेले तुमी हुमटून काडिनात गे. आतां पावस आयलो म्हणटाना गादे कोसून जाले आनी काले ताच्या पयले नेज हुमपुनी जाली, नेज काडली, लावणी जाली, लावन म्हयनो भरताना दोन म्हयने जाताना कणशी आयली आनी मंती फेस्ता उपरांत एक हप्तो दोन हप्ते उतरताना कणशी भात पिकोवन तयार जाताना लुंतात गे ना न्ही गी. ताका एक वेळ आसा आनी एक वेळ जिवशी मारूं फळ्यांनी गी. सभासन जिवशी मारला, जिवशी मारूंक एक वेळ, एक वेळ बरो करू. कितली जाणां तशें वायट करतना आनी कितली जाणां बरें आदारूंक बरें करूंक तो वेळ तांकां देवान फावो केला. आनी एक वेळ मोडू फळ्यांनी गी. थोडी वेळ मोडतात, वेळ पासार करतात, वेळ फाड करतात, वेळ विभाडतात. जायती जाणां म्हणा गी. हांव सेमिनारांत आसतना म्हाका सांगले एक उतर, आतांय म्हाका म्हज्या मतीन बरें कसलां तें. त्या दाळा म्हाका इन्चार्ज आसलेल्या म्हज्या कोण म्हणटात मॉडरेटरान सांगले उतर, ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड इज मिस्ड फॉर एवर म्हणून. ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड इज मिस्ड फॉर एवर. तुका मेळिल्लो तो अवकास तुवें सांडलोय, सस्नाक तुवें सांडलोय. कितले पटी आमकां अवकास नातिल्लो हांगा आसल्यार तुमकां तुमी विचारा कितले पटी आमकां अवकास नातिल्लो. आमी अवकास ओगडायला. कितलो आमकां वेळ नातिल्लो बरें करूंक, वेळ आमी होगडायला. कितलो वेळ आमकां नातिल्लो दुसऱ्यांक गरजान पावूंक, वेळ आमी होगडायला. आनी बदलाक थोडो वेळ बरें करच्या बदलाक आमी वायट करूंक तो वेळ करशिला. देखून देवाचें उतार सांगता एक वेळ जिवशी मारूंक आनी एक वेळ बरो करूंक. आनी एक वेळ मोडूं, एक वेळ बांदू. नांगी मोडूंक सुलाभ, बांदूंक कश्ट म्हणटात. आयकलां गे तुमी ना गे. एक म्हयनो वर्सभर बांदिल्ले नाश करूंक मोडूंक कितलो वेळ जाय सांगा. सांगा त्या मोवाच्या मुसांनी सगळे वर्स भर भोवन भोवन खंय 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 फुलां फुलांतान उडोवन उडोवन एका पुलांतावन अनेका पुलांतावन कितें काण हाडिल्लें तें मकरान म्हणटा आमी. तें अण्ण त्या मोवाच्या पळयेंत भरयंकर तयार दवरल्या उपरांत कितलो वावर तांणी केला, कश्ट तांणी काडल्यात ते खाण एकाच घडयेन ह्या थोड्याच घडयांनी ते खाण उडोवंक सुलाभ नेंगी. नेंगी तशें म्हणटाना परच्या परो टिवीचेर एक एडवर्टायजमेंट हांवें पळयलें. दोग जाण भाव धाकटे आसतना ते लगोरी खेळटाले. लगोरी खेळची म्हणून करता तुमकां नळ्यांचे कुटके वयर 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 दवर न्हू, ते कुटके वयर दवरल्यार पुराय कुटके वयर दवरल्यार ताच्या पयलें कोणी तुका बॉलान मारी नाटल्यार लगोरी म्हणून नेंगी. आमकां गोरी मात्र कोत्ता, लगोरी कोत्तू ना. पूण हो धाकटो आसतनांत खंय भुरगो आजो धाकटो भाव धाकटो आसतनांत ल्हान ल्हान पातोरकान घेवन एक बरी आकृत्यो करतालो. पात्रावय पातोर दवरून घे मांडून तशें करताना व्हडलो भाव कितें करतालो तिके तुंटारी म्हळ्यार पोखरी येतालो आनी लुटून घालून धांवतालो. रेवेर पळय तुमी बोंबी केल्यार, रेवेर पळय आकृती केल्यार आनीकलो येता आनी पुस्को घेवन पांय घालून कसला येता तशें. तशें म्हणटाना आतां ल्हान आसतना तशें जाल्लें बांदिल्लें पुराय आनी एका घडये घेत कितें घालां कसलोन घालां म्हणटाना आतां व्हड जाताना हो व्हड जावन शिकोवन आतां इंजिनियर जावन ताणें आतां व्हडलीं व्हडलीं ब्रिज्जां बांदल्यांत, व्हडलीं व्हडलीं कट्टणां बांदल्यांत, व्हडल्यो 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 व्हडले ते दाखयता त्या एडवर्टायजमेंटान. ते दाळा हो म्हणटा धाकटो भाव हांव ल्हान आसतना हांवें बांदिल्लें पुराय तुवें तुटयल्लें न्हय गे, तुवें नाश केल्लें न्हय गे पळया. आतां बांदिल्लें पळय हांवें हें बांदिल्लें आतां तूं सकळ घाल पळया म्हणून ताका चॅलेंज करता. आनी आतां कितें मानलां ताणें व्हडलीं व्हडलीं कट्टणां ब्रिज्जान व्हडलीं व्हडलीं आर्चां आनी ताजमहालां तशें व्हडलें व्हडलें बांदून ताच्या भावा सांगता आतां म्हळ्यार लुटून घाल पळया तुका जातालें लुटून घाल पळया. एडवर्टायजमेंट दुसरें मागीर म्हणटात हें अल्ट्रा सिमेंटाचेर बांदलां म्हणून देखून लुटून घालूंक जायना म्हणून. हांवें सांगचें तें न्ही
जेंगीते आमी बनता हूं सुलाब है ना मैं लूटून गलता नाश करता निंगी बुर्गी बुर्गी केलता ना कोने बरे एक सुबीत कन केले अनेक लन आइले काले इल्ले तो शाय उड़ेली ना दले केले माती उड़ेली निंगी कोने बरे एक नीतल केले काले इल्ले कस्ताल उड़ेले निंगी यार इतने सबार पुटे आमी वेल पार करता हूं बाव बनी नो अनि पार कमाक वापरता हूं पले निंगी पार कमाक आमका समी विसारूं जाय सगळे वर्षभर आम्ही कितलो वेळ वाईटाक वापरला आणि कितलो वेळ देवान दिल्लो कितलो वेळ आम्ही बऱ्याक वापरला म्हणजे आमकां विसारूंक जाय देखून एक वेळ मोडूंक पूण तशेंच एक वेळ बांदूंक आनी एक वेळ रडो एक वेळ हसो पळया न्ही सबार जाणांनी देखून आम्ही जायते पडी कौन्सिलिंग आयल्या वेळार सांगला हे कश्ट केदाळा पर्यंत तुजे ही पिडा केदाळा पर्यंत तुजी थोडी जिंदात कितें म्हणटात फादर कितें म्हणटात फादर हांवें सांगलें शाश्वत न्ही तुजी दुबली काय शाश्वत न्ही कितले जाण ल्हानपणार दुबले दुबले धाकटे आसले कश्टांनी कश्टांनी पेज आनी नीस जेवन व्हरताले आज ग्रेस्त जाल्यात आनी त्या दाळा कोण बऱ्या कितें म्हणटात रुपयाच्या वाटल्यांनी जेवतले आज भिकारी जाल्यात चकडाकी वेळ आसा देखून हांव केदाळ्या रेती दिताना म्हणटालो केदाळ्या वडिलांक रेती दिताना हांवें सांगचेले आज जर तर हांव वडील वडील म्हणून हांव म्हज्या हाताकाल आसल्यांक कश्ट दिता दग दिता एक दीस येता वडील आसलो सडील जावन धर्नेर बसता आनी सडील आसलो वयर येवन गद्देचेर बसता आनी जायते पटी भुरग्यांक इस्कॉलांनी कॉलेजींनी ह्या कॉन्वेंटांनी ह्या सिस्टरांक रेती दिताना सांगला देखून प्रायवंतांक आमी जर तर आतां तरणाटी तांकां हल्प करता ओ ताका समजोनी ना तो पिकला तो अस्कत जाला ताका सारके उलोवंक येना ताचे दान जडल्यात ताका दिसचेना म्हणून जर तर ल्हान आसली तरणाटी हांगा आसल्या प्रायवंताची कोणी मस्करी करतात तमाशा करतात उडास दवरा एक दीस तुमकां ताच्या वरी फास्ट गत येतली कित्याक आज हांव तरणाटो जाल्यार फाल्यां हांव कितें जावंक आसा कितें जाता म्हजे केस पिकानान गे फाल्यां पिकानान गे देखून हांवें केदार सांगचें आसलें आज तुका हो उद्दो मेळ्ळा म्हणून आज तुका ही पदवी मेळ्ळ्या म्हणून आज तुका सगळ्यांचेर अधिकार मेळ्ळा म्हणून तूं अहंकारी जायनाका कालतो जा आनी बरें म्हणून बरी सेवा कर बरें मौन दाखय सगळ्यांक मोग दाखय आनी ती त्या गद्येचेर ह्या पदवेचेर बसताना तुका म्हातारे जाल्यार तुका मोगान पळयतले आखेर पर्यंत तुका वय मोगान पळोवन तुका हर एका गरजेन पावतले म्हणचे आसले हांवें देखून हांगा आसल्या भावां भयणीनो ल्हानानो भुरग्यांनो आयका चीत दिवन आयका आमच्या आवय बापायक आमच्या मालगड्यांक आमी आमचो वेळ बरें करूंक वापरता तर बरें करूंक तुमच्या तुमी बऱ्याक वापरलो वेळ तुमकां खंडीत नसताक वरिना भिये नाकात खंडीत वरिना आनी जितलो वेळ तुवें आनी हांवें आमी वायट कामांक या पाडाक आमी वापरला खंडीत आमकां वायट राखो नासता हांवें तुमकां सांगलां दिसवेता वेताना आमी आदारचे बरेपण ह्या दिसवेता वेताना आमी तो वेळ आसो कितें म्हणटात वेळ बऱ्याक वापरचो गरजेचो कित्याक हांवें सांगलें तुमकां तुका आनी म्हाका आरंभ आसा देखून अंती आसा तो अंत आमी मतीन दवरन जाता तितले म्हाका सड दीस नात आनी कितलें बरेंपण हांवें आदार येत म्हाका सड वर्सां नात म्हजी सड वर्सां गेली उणी वर्सां उरली देखून आनी कितलें बरेंपण हांवें आदार येत जायते पटी येतात प्रायवंता येतात ते म्हणटात फादर म्हाका ही पिडा फादर म्हाका ती पिडा फादर म्हाका हें जाय तें जाय हांवें सांगलें तुजी सड वर्सां गेली माय तुजी सड वर्सां गेली बाबा थोडी उरल्यांत ती थोडी वर्सां तरी आनी की तूं कुर्पेन जिवंक पळय थोडी वर्सां तरी देवाच्या मोगान जिवंक पळय तूं पूण आदारूंक पळय म्हणचे हांवें थोड्यांक म्हाताऱ्या प्रायरी आनी एक पुता कडेन जागो काणी येवन दिजे म्हाताऱ्या प्रायर की आमी म्हज्या नातवाक एक बंगलो बांदून दिजे म्हाताऱ्या प्रायरी म्हज्या सुनेक एक बंगाराची चेन हांवें कशें म्हणी हाडून दिजे न्ही गे तें गरजेचें न्ही तें गरजेचें न्ही म्हज्या उरल्या वर्सांनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायर आनी इल्लें पूण म्हळ्यार बरेंपण कुर्पा जोडीचे जोडीचे आनी ती जोडिल्ली कुर्पा तुका कोणाक लागीं करता कोणाक लागीं करता
देखून भावां भयणी न्हू आमी चड आनी चड आमची प्रायमीक वताना आनी दीस वता वता आमी सोम्याक चड आनी चड लागी सरज चड आनी चड आनी वचता लुकाच्या मांजलांत दुसरो आवासवर सिमियाव आनी अन्ना हीं दोगांय कशी राखोवन आसात पळया जेदना मरियेन आनी जुजेन जिजूक टॅम्पलांत भेटयलो थंय आसलो राखोवन आसलो कोण सिमियाव ऐका पंचसाव्या वळींत लूक 2:25 लुकाच्या वांजेलांत पंचसाव्या वळींत ऐका त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमान जियेतलो पळयान सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमान तो जियेतलो नितीवोन आनी देवभिरांतीचो मनीस तो नितीन तो जियेतलो देवभिरांतीन तो जियेतलो इज्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो इज्रायलाच्या बरेपणाची वाट तो पळोवन आसलो बरेपणाची बरेपण जातले सोडवणदार येतलो या सगळ्या समाजेक बरे करचो येतलो उदेतलो सगळ्यांक शादी हाडचो येतलो तो इज्रायलाच्या उदरगतेची वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो पळयां न्ही पवित्र आत्मो ताचे थंय आसलो पवित्र आत्म्यान तो भरला आनी सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयले खरीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केलें क्रिस्ताक पळयल्या शिवाय क्रिस्ताक आपणायलेल्या शिवाय क्रिस्ताक देखलेल्या शिवाय पळया न्ही पळया तुमकां आसा कितें उर्बा आसा ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमी क्रिस्ताक पळयचय क्रिस्ताक हांवें जोडिचय आनी क्रिस्ताक हांवें म्हजे थंय येवन बिडार करूंक हांवें तयार आसा जय तें जाल्या शिवाय मरचो ना म्हणून ताका पवित्र आत्म्यान कळीत केल्ले आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल तो देवळाक आयिल्लो राखोन आसा पळया न्ही तशेंच आनी मुखार आमी पळयता तीस आनी सातव्या वळींत जावन 36-37 जावन ते अन्ना नांवाची एक आसली आनी एकली अन्ना नांवाची प्रवादिनी ते आसली ती आशेर कुळयेची आशेर कुळयेची दू फनवेलीची फनवेलीची दू ती आतां चड उतार प्रायेची जाल्ली लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाली 7 वर्सांनी ती विधव जाली आतां ती आनी आतां तिका 84 वर्सां प्राय 84 म्हळ्यार 84 वर्सां तिची प्राय देवाळ सोडून ती भायर वसनातली आयकलें गे आयकले गी विधव जाल्या म्हणून कंतीन बसोवना 7 वर्सांनीच काजाचा 7 वर्सांनीच विधव जाल्या म्हणून ती कंतकान बसोवना बदलाक दीस रात उपास आनी मागणी करीत ती देवाची सेवा करतली म्हणटा देवाचे उतर आयका मुखार आयका दीस रात उपास आनी मागणी करीत देवाची ती सेवा करतली देवाच्या त्या देवळांत जावन ती भायर वसनातली दीस आनी रात उपास करतली आनी मागणी करतली आनी ती त्याच वेळार जिजूक पळोवचे भाग तिका फावो जाता आनी देवाक अर्घां दिता आमी केदाळो कृपा जोडूंक पळोवचे न्ही सभाधान चिंतात आनीकी वेळ आसा आनीकी वेळ आसा आतां ताका वेळणी आतां मागण्याक वेळणी आतां रेत्रेकस वेळणी न्ही आतां देवा विशयान चिंतची वेळणी न्ही केदाळा मागीर देखून भावां भयणी न्हू हांव सांगता तुमकां केदाळा ती गडी येत म्हणून हाच्या पयल्या जायते तुमकां सांगला अंत काळ म्हणल्या विशयान तुमकां आसा संसाराचो अंत म्हणली ती डिवीडी आसा निमानो दीस म्हणली शिकोवन आसा आनी एक डिवीडी तुजी म्हजी निमानी गडी केदाळा येतात आमी नेनाव कालच्या पेपरा वाचला तर आयच्या पेपरा तुमी वाचला तर 15 वर्सांचो भुरगो कालच्या दिसा दर्या तडीक या इल्ले भोवन या म्हणून उदकान देवल्लो भुरगो लारांक शिरकातना आज जो ताका बचाव करूंक येतात दोगांयकी लारां वण व्हरतात आज जो आनी ना तो दोगांय अंतरल्यात आनी कालच्या राती कालच्यानी परच्या राती हांगात काजाराक म्हणून संभ्रमाक आयिल्लो फाटी येताना कार एक्सिडेंट ऑन द स्पॉट गेला तरणाटो 20 आनी 6 वर्सांचो देखून जर तर हांगा आसले तुमी आमी खंयच्याय कडेन आमी तयार केदाळो कोण तुका किडनॅप करता देखून तूं आदेश म्हळ्यार केसरी तुमी आयकतात नेना हांव निमानी ती घडी कशी येत मरणाची ती वडी कशें हांव मरतलो कशें संसार सांडतलो खबर आसा हांगा आसल्यार कोणाक खबर आसा
परचा परस धाकटो भाव दोन दिसां पयल्यान तरलो व्हडलो भाव दोन दिसां उपरांत सांगात हांव वावर करनासले पेपर आयला आनी एक तीन दिसां पयलें पेपरार ते कारकोळ लागी गोव मरोन 24 वरां भितर एक दोन तीन दिसां भितर बायली पूण अशें सिम्यावां बरें अशें अन्ना बरें आमी सोम्याच्या एकवटांत आसां तर केदाळा खंयच्या प्रायर म्हणून आमी भिवची गरज ना कितलीं वर्सां जालीं म्हाका कितलीं वर्सां उरलीं म्हाका म्हणल्या भशेन चिंतची गरज ना देखून सर आमकां मरोंक वेळ आसा जिवंक वेळ आसा आनी कसो वेळ आसा मुखार आयका उपदेशक अवस्वर 3 आनी वळ 5 तावन ना ताच्या पयलीं 4 तावन एक वेळ रडो रडोंक आमी इतले पटी आमी रडल्या पूण केदाळे सगळे जिनी भर रडोंक वता आमी चिंते नाकात हे नाकात असोंकी आसा रडोंकी आसा आसतना आसले आमी रडतना रडटा आमी ह्या संवसारांत आसोनूच जल्मलो कोणी ना आनी जल्मून मरता पर्यंत आसोनूच जियेल्लो कोणी ना आसा ते आसा ते आसल्यार काले आसली ती हाजी माते काले मुर्ती मात्र रडोंकी वेळ आसा आसोंकी वेळ आसा एक वेळ हसो एक वेळ रुदान करू वय थोड्या फटी रुदान करीचे पडटा आनी एक वेळ नासू नासू की ह्या वर्सा भरार सगळे वर्सभर जायते पटी तुम्ही नसल्यात जायते पटी तुम्ही रडल्यात जायते पटी तुम्ही हसल्यात जायते पटी तुम्ही रुदानी केला करू नये करू नये ते आसा जायजे जाऊंकूच आसा आनी एक वेळ फातर भायर उडो एक वेळ ते एकठांय करू वय थोडे म्हाका एकल्यान मॅसेज धाडली कोणी तुका पातोर मारतात म्हणून ते पातोर कान पाटी मारी नाका ते उडयल्ले पातोर गरजेक पडतात ते उडयल्ले पुरा पातोर रास कर एक बरें कर तुवें एक दोरो बांदयेत ना जाल्यार एक बरो ग्रोट्टो बांदयेत ना जाल्यार कितें तरी एक बरें ल्हानसो गूड बांदयेत देखून पातोर उडोवंक वेळ आसा उडयल्ले पातोर रास करूंक वेळ आसा आनी एक वेळ वेंगू एक वेळ वेंगी नसता वय थोडे पटी एक वेळ वेंगेंत आसूंक मोगांत आसूंक आनी थोडो वेळ वेंगेंत सुटोंक भायर वसूंक आनी एक वेळ सोदूंक एक वेळ सांडूंक नेंगी जायते पटी आमी सोदता सोदता दवरतना आमी दवरता मागीर आमी विसरता देखून दवरतना आमकां तो वेळ दवरूंक आमी काल येयल्ली एकली भयण आनी तिणें तेसांव दिवन गेल्या सुमार वर्सां पयलें कितले की 1000 रुपये 50,000 कितें पोस्टान दवरले तिणे आनी पोस्टाच्या चीट दिली पोन्नी आतां 10 वर्सां उपरांत ते 50,000 तिच्या नातीच्या शिकपाक गरज पडटले म्हणून दिल्ली रशीद तिणें नाती गी नातीच्या आवयक दुवेक दिली जागृतकायेन दवर म्हणून जागृतकायेन दवर म्हळ्यार खंयच्या दिसा खंय दवरले आमी तिका कुत्ता सागी आतां वर्सां 8 जाली खंय रशीद सोदल्यारी मेळना सोदल्यारी मेळना मागीर ती म्हणटा भोवशा ना थंय बंबय वळो आयल्लो त्या वेळार पुरो वळोन गेला ताच्या सांगात ही रशीद वळोन गेल्या म्हणून आतां रशीद नासतना ते 50,000 कितल्या वर्सां पयलीं दवरले ते आज काडूंक तांकां साथ दिना भुरगें व्हड जालां शिकोन आसा पूण त्या शिकपाक जाय जाल्लो आतां दुडू पोस्टांतलो काडूंक तांकां अवकाश ना पळय देवा उतार सांगता दवरूंक वेळ आसा उडास दवरा तशें काडूंक ही वेळ आसा आमी दवरता मात पूण दवरलेले एक दीस काडूंक आसा म्हळ्यार समजून घ्या आमी कसताळ रास घालता रास घालता काल सायन सांगलें थंय आळे साहेब सगळें नितळ करून पुऱ्या काडला एपटी रास घाल्लें पुऱ्या काडला काण पुऱ्या भायर उडयला परतून काडिल्ल्या उपरांत नितळ केल्या उपरांत परतून कित्याक तुमी थंयच घालतात परत्या पर्यंत थंय घालून परतून रास जाताना आनी दीस काडूंक न्ही गी आमी घालताना आमी चिंती रावन गी आसून हांगा रास पडून दी कसताळ पडून दी पडून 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 कितें आतां ओडले कथय पळय वामन जोर कसताळ उडयल्लो एक जागो आसा पुराय घाण मागीर ते काडूंक घालूंक सुलाब घालूंक एक वेळ आसा गेलो आनी तुक्क करून उडयलें थंय ते रास पडून पडून ते मागीर काडूंक मागीर जण पळयचे न्ही गी पूण आमी चिंती ना घालताना आमी घालून सोडटा पूण काडूंक आसा म्हणलें मतीन दवर आनी एक वेळ सांबाळू एक वेळ भायर उडो सांबाळूंक आसा जायते आमकां सांबाळूंक आसा सांबाळिनासतना आमी जायना गरदार सांबाळूंक आसा जागो सांबाळूंक आसा तुजी जिनी सांबाळूंक आसा तुजी शिकाप सांबाळूंक आसा तुकाच तुवें सांबाळूंक आसा तुज्या आत्म्याची जतन तुवें सांबाळूंक आसा पळय आनी सांबाळूंक जायते आसा आनी एक वेळ पिंजूं एक वेळ शिवूं आं
सगळे काल आमच्या घरा एकलो काम करतो आयलो बिरमो तो काम करता करता तेजे बटन उसाळले वयर तो सगळे मसा चिंतले पिनले तेदा हांवें चिंतलें न्ही गे नवें तरताना आमी चिंता गे हे दीस पिनता म्हणून सांगा नवें नवें घालताना हे दीस पिनता म्हणलें चिंता गे आमी न्ही गे नवें घाला आज नवें घाला सगळ्यांक पळोवंक न्ही गे दाखोवंक पीन दिल्या आपण कोणाक दाखोवं नाका तेंची लिपय ताळे हांगा पिनला ना आतां हाट दवरता कोणाच्या फाटल्यान रावता न्ही गे पीन दिल्ले कोणाक दाखोवं नाका नवें घाला म्हणटना दुसऱ्यांक लुटून तरी मुखार येवन रावता तिका पोस दिजे आनी गे पूण समजून घेया देवाचें उतार म्हणटा केवळ ते मात मोतीन दवरल्या पावना आज जावं नवें घालनच रावला नवें नवें जावन उराना पोरणें जाता आनी एक वेळ ओगी रावो एक वेळ उलो ह्या दिसांनी तुम्ही ऐकला ना प्रो पेपरांनी एकलो सुन्या बरी बोगळता बोगळता म्हणून आनी एकलो बोगळून गेल्यार ते दोगां सुनी बोगळची सुनी सुनी कितें जातात न्ही गे न्याक्क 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 जाता एकल्यान बोगळताना आनी एकल्यान ओगे रावचे न्ही गे देवाचे उतारी सांगता तुका एक घडी येताली तुका उलोवंक आसा ते जाल्यार उलय आनी तुका वेळ आसा तुवें ओगे रावंक आसा ओगे राव म्हाका पोरच्या बरो एका भयणीन फोन करून सांगले म्हळ्यार फादर अशें फादर तशें फादर ताणें अश्यो गाळी येताना आनी तशें उलयताना म्हाका सोसूं जायना फादर अरे तो गाळी येता पियोन येता तूं पियेल्या तूं ओगीत राव तो उलयताना तूं ओगच ओगेच राव दुसऱ्या दिसा तो थंड आसताना तूं उलय तो पियल्लो बोगळटा तूं पियनासतना बोगळताय दुसऱ्या दिसा कितें जाता तो पियनांतलो उगो आसता तूं पियनांतली परतून ताका चलताय तेदा तो उगस रावता ताजे बाडेन तो राती काडटा इतली समजून ना तुमकां देवून देवाचें उदाहरण सांगता उलोवंक एक वेळ आसा ओगे रावंक एक वेळ आसा न्ही एक वेळ मोग करूं एक वेळ द्वेष करूं वय केदार मोग करूंक आसा म्हणल्यार आमी जाणा मोग करूंक एक वेळ आसा द्वेषाक एक वेळ आसा म्हणटा देवाचें उतारांनी एक वेळ झुजोंक एक वेळ शांतीन जियेव आमी कितें म्हणचे भावा भयणीन आमी वेळ वेळ म्हणटा हांव सगळो अरंभातावन अंत पर्यंत तुम्ही समजून घेया हरियकाक वेळ म्हणलो आसा देखून आमी चिंतचे नाका हो हे गेले नव्या वर्सा पूण आमी बऱ्यांतले बरें आतां हे समजून आनी मुकलें जिवीत मुकलो वेळ मुकलो काळ उरली वर्सां कितली आवदी म्हाका देवान आनी दिल्या बरें करूंक बरें आदारूंक देवाक लागीं सरूंक म्हजो अंत म्हजो शेवट आमी जोडूंक आसा म्हणलें मतीन दवर जियेवंक आमी पळयसी देखून सर अंबार देवान रचलें शेवटाक व्हरून पावूंक आमी वचता जुवांच्या वांजलांत जुवांचो वांजल आवस्वर एक वळ एक कितें म्हणटा आयका वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें परतून आयका हांव सांगता तुमकां कितें अरंभ जाला ताका अंत आसा पूण कितें अरंभ जावच्या पयलें जावन आसा ताका अंत ना देखून वेळा काळा पूर्वी कोण आसलो शब्द आसलो वेळा काळा पूर्वी कोण आसलो शब्द आसलो शब्दाक अंत आसा गी सांगा देवाच्या उतराक अरंभ आसा गी देवाच्या उतराक देखून अंत आसा गी पळ्या न्ही गी देखून तो जेजून म्हणलें ती उतरां भुमी आकाश सरात पूण म्हजे उतार देवाचे उतार आमकां सांगता जे कितें अरंभ जालां ताका अंत आसा आनी जें कितें अरंभाच्या पयलें जावन आसा ताका अंत ना देखून जुवांच्या वांजलांत आमी आयकलें वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें कितें आसलो शब्द आसलो देखून तो शब्द ताका अंत ना म्हणटा देवाचे उतार मार्काच्या वांजलांत आवस्वर 13 वळ 30 आनी 1 मार्क 13 वर्स 31 अंतराळ आनी भुमी सरतली पळ्यान गी अरंभ जाल्ली भुमी सरतली अरंभ जाल्लो आकाश अंतराळ सरतलो पूण म्हजी उतरां केदीस सरची नांत आयकलें गी देखून जे कितें देवातान उब जाला अरंभ जाला ताका शेवट आसा आसा जे कितें अरंभाच्या पयलें जावन आसा ताका अरंभ ना देखून अंती ना आनी तें कितें जावन आसा देवाचे उतार आतां पाटी वस जुवांच्या वांजलांत आवस्वर 1 वळ 1 वेळा काळा पूर्वी शब्द वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें शब्द आसलो शब्द देवासवें आसलो शब्द देवासवें आसलो
शब्द देव जावन आसो शब्द देव जावन आसो आयकालेंगे देखो न शब्द देव जावन आसो देखो शब्दाक आरंभ ना शब्दाक अंत ना शब्द देव जावन आसो देखो देवाक आरंभ ना देवाक अंत ना सत्य समझन गया देवाक आरंभ म्हणलो ना देखो देवाक अंत म्हणलो ना शब्द आरंभ म्हणलो ना शब्दाक देखो शब्दाक अंत म्हणलो ना देखून जाता उगडापणाच्या बुकान तुम्ही ऐका देखून सो आरंभात नसलेल्या जेजूक अंत नसलेल्या जेजूक जसो आदी तसो आता सदा सर्वदा जाऊन सदांकाळ जीवच्या जेजूक किती नाव दिला आम्ही वाचता रेव्हलेशन चॅप्टर 1:8 उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 1:8 किती म्हणता देखून आरंभाच्या पहिल्यांदा जाऊन तो आसलो ताका आरंभ ना ताका अंती ना तो किती जाऊन आसा ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 1:8 हाव आरंभ आणि अंत आता असा तो आदी आसलो आणि ह्या फुडा येऊसो असा पळ्या नगे अंस अरम अंस अंत जेजू जाऊन असा अरम आणि अंत देखून जे कितें आरंभात शेवट पर्यंत रसला कोणाक देवान रसला कितें देवान रसला त्याका सगळ्याकी जेजू थंय एकवटांक येवंक आसा भाव भयणीन कित्याक तो आरंभ तो अंत आदी आसलो आतां आसा तो मुखार येवसो आसा तो पळया न्ही देखून आमचो शेवट आरंभ खंय तो जाला आमचो शेवट कोणा थंय म्हणलें पयिल्ले मतीन दवरा देखून तुज्यानी म्हणजे आमचे जिवीत हांगासर सदांकाळ न्ही शाश्वत न्ही आनी ससनाच्या ससनाक न्ही म्हणलें समजून घेया कोणाचे देखून आमी वर्सां मेच्चे नाकात आमी काळ मेच्चो नाका आमी प्राय मेच्चे नाका आमी जागे मेच्चे नाकात आमी आमच्या शेवटाक कितले लग्न आसा म्हणलें मतीन दवरया उगडापण सबूक आवस्वर 21:6 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21:6 देव तूतार कितें म्हणटा ऐका आणि ताणें म्हळें ही उतरां येदोळ सुजारी जाल्यांत ही उतरां म्हजी येदोळ सुजारी जाल्यांत हांव आल्फा आणि ओमेगा अंस आल्फा अंस ओमेगा आरंभ आणि अंत पळ्या न्ही देखून आरंभ आणि अंत जाऊन आसल्या जेजूस हांवें देवास हांवें रसनारस हांवें तुवेंनी आमी शेवटाक पावंक आसा परतून रेव्हलेशन चॅप्टर 22:13 म्हळ्यार उगडापणाचो बूक आवसर 22:13 कितें म्हणटा ऐका हांव आल्फा आनी ओमेगा अंस आल्फा अंस ओमेगा म्हणजे पयलो आणि निमाणो पयलो ताजे तावन आमी उप जाल्या निमाणो ताजे सवय आमी एकवटता आरंभ आनी अंत तस जावन आसा आरंभ ताजे तावन आमी उप जाल्या तस जावन आसा अंत ताजे सवय आमी एकवटता देखून हांवें सांगचे तुमकां हे वर्स जालें गे नवें वर्स येता गे हो म्हयने काबार जाले गे न्ही इतल्या म्हज्या आरंभात म्हज्या शेवटा पर्यंत हांव कितलें ताका लागीं सरलां देवाक हांव लागीं सरलां देवा सवय एकवटलां जेजूच्या मोगांत हांव एकवटलां म्हणलें चड गरजेचें देखून भाव भयणी न्हू साबार जाणां आमी ल्हानपणाक आशेत हांव न्ही गे देखून एक पोत तुमी आयकलां जावं प्रो खंय गेले तूं ये म्हज्या ल्हानपणा न्ही गे हांव तुका सोदता तुजो पात्तो ना ल्हानपणाचे दीस आनी कले आसोण केलचे दीस हे सगळे गेले म्हणून थोडे हेची ल्हानपणाक आशेतात बाळपणाक आशेतात अय्यो हांव परत्यान जल्मल्लो जाल्यार आनी परतून जल्मोन इतली वर्सां म्हाका संवसारांत जीव येते संवसारांत येतात कित्याक आमी आमच्या शेवटाक पावंक आसा म्हणलें आमी नेनांव आरंभ जडलेल्या हरेकल्यांनी रसल्या हरेका रसनेन शेवटाक पावंक आसा म्हणलें आमी नेनांव देखून तो तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत आवस्वर 6:16 कितें म्हणटा ऐका तो आमार तुका आरंभ दिल्लो तुका रसुल्लो तुका जिवीत दिल्लो तुका संवसाराक हाडिल्लो तो कोण तो आमार आनी तो खंयसर जियेता थंयसर तुवें तुज्या शेवटा पावंक आसा म्हणलें समजून घे ऐका 1 Timothy 6:16 तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांची येता खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक सकना आयकलें गे तो एकलो मात्र आमार देव चवथा सत्माना देव मात्र आमार
शुरुआत नतलो अंत नतलो अरम नतलो आखिर नतलो अल्फा ओमेगा पहिलो निमानो अमर सदंकाल ससनचा ससनाक तो मात्र देखून ताजे तान उप जाल्ले आमी ताजे सवें एकवटता तर आमी सदंकाल ताजे सवें जियेता. हें गरजेचें भाव मनीनो ताज्या एकवटान जिवचें गरजेचें. कोण ताज्या मेळांत आसात कोण ताज्या एकवटान हांगासर आसात ती ससनाच्या ससनाक त्या एकवटांत उरतात. थंय जावन आसा आमचें जिवीत. देखून आज पेपर पळयतना तेका पाद्रेबाची आवय सरल्या आनी तिचे विशयांत हांव पळयतना तिका प्राय काली 54 दादा म्हज्या आवयचो म्हाका उडास आयलो. ती अंतरतना 50 आनी 4 वर्सांची. आमी 8 जाणां भुरगीं धाकटिल्लीं निमाणो काली 12 वर्सांचो कितें पूण तशें म्हणटना आमच्या आवय काली 50 आनी 4 वर्सांच्या प्रायार तिच्या शेवटाक देवान आपोवन व्हेलें. आनी आमच्या बाबाक 86 वर्सांच्या 85 सोंपोवन 86 वर्सां चलता आसतना ताच्या शेवटाक ताणें आपोवन व्हेलें. आतां मुनयेत न्ही गी हो आवय थोडीच वर्सां जियेली बापय 6 वर्सां जियेलो. आमी कितली उणी जाल्यार कितली सट जाल्यार आमी कितलें ताज्या एकवटान ताज्या सांगता ताज्या मेळांत ताज्या मोगांत आसा तें चड गरजेचें. देखून भाव भयणी हें सगळें वर्सभर आमी जायतो वेळ जावं पुरो ह्या संवसारी राटावळ्यांनी जायतो वेळ आमच्या गरजांक आमच्या कसकी कामांनी आमी करसेला पूण हे पुराय व्यर्थ. कित्याक आतां परत आयका उपदेशक अवस्वर 3 आनी वळ 14 कितें म्हणटा आयका इकरा उपदेशक चॅप्टर 3:11 ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या काळा पुरत्यो केल्यात. देखून देवान रचना सगळ्यो त्या त्या काळा पुरत्यो रचल्यात. त्या भायर ताणें तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. तरी आरंभातावन शेवट पर्या देवान केलां ते आटापोग मनशाच्यान जायना. पळया न्ही आतांच्या काळार आमी कितें पळयता आदल्या काळार नातल्लें ताज्या पयलें नातल्लें आनी मुखार कितें जावंक आसा हें पुराय चिंतना मनीस विजमीत पावता न्ही गी कितें आतांच्या काळार कितें पुरो आमी पळयता न्ही गी. पूण देवाचे उतार म्हणटा परता न्हय का ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या काळा पुरत्यो केल्यात. ताणें केल्यात हें विसर नाकात. देवान काळा पुरत्यो सगळ्यो वस्तू केल्यात. त्या भायर ताणें तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. काळ अनंत काळ मेजूंक जावचो ना कितली वर्सां इतली वर्सां. आतां आमी सांगता 2000 वर्सां आनी कोणी म्हणटात हे 2021 आनी ह्या नव्या वर्सा 2022 पूण विज्ञानी म्हणटात सुर्य कितल्या मिलियन वर्सां पयलें दोन आसा की देखून अनंत काळाची प्रज्ञा ताणें आमच्या काळजांत घाल्या. आनी तरी आरंभातावन शेवट पर्या देवान केलां ते आटापूंक मनशाच्यान जायना. देखून देवान जें कितें केलां तें मनशाच्या जनवायन आटापूंक जायना भाव भयण. देखून देवाचे उतार कितले आमी वाचतां तितलें देवाक आमी महिमा दितां तितलें आमी देवाक वर्णयता हर्षिता नांवारता ताणें कितें केल्यान ती महिमा आरंभाता शेवट पर्यंत देवान कितें केलां कोणाय वरवीं आटापूंक जायना कशें केलां. पर आमच्या घरा येयली म्हणाली फादर हे सगळें आसा न्ही गी म्हाका बसून विचारलें ह्यो मास्टल्यो ही सुकणी हे पुराय मनजात्यो हे कित्याक तुमी हांगा पुराय अशें दवरला हांगे म्हणून. हांवें सांगलें देवान जीव आसल्यो रचना रचल्यो आर्टिफिशियल रचूंक ना रचला ते मनीस पुराय आर्टिफिशियल रचता आतां आर्टिफिशियल फुलां आर्टिफिशियल पुराय जिवनांतले म्हळ्यार नासतां तक्षण तक्षण कांय उपकारा पडनातली वस्तू. पूण जेवण तें रचलां जेवण खंयच्या उद्देशान तें रचलां त्या काळाक सरी जावन विसलां आनी रचलां तें कोणाय वरवीं आटापूंक जायना म्हणटा देवाचे उतार. तितली गूंड कितें म्हणटात जनवाय देवा तें आटापून आसा. देखून भावां भयणीन आमी थोड्या काळाक लागून आमी कंत काडटा या आमी कितें ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी रडटा आनी परे हें पुराय तात्कालीक देखूनच आमचेर आतां येयल्ले कश्ट आमी सोसनिकान सोसल्यार मुखार आमकां राखोवन आसची ती महिमा कितली वर्ती म्हणटा सांपावत कितल्याक वर्ती. देखून आमी हांगा पुंजोवनच्या बदलाक
संसारांत जायतो काळ दीस आनी रात काम कर्न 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 गाम पेळून पुंजोच्या बदलाक सस्नाच्या जिवीताक तुका आनी म्हाका कितें तयार करता तें पुंजोवचे सट गरजेचे. देखून हांवें तुमकां वडील सांगले परतें आयका किर्तन 84 ओळ 10 साम 84:10 परतें आयका. इतलीं वर्सां संवसारांत खावन जियोन माजा मारन गमता मारन आनी कितें नासोन आसोन जियोच्या प्रास कितें चड गरजेचें म्हणलें देवाचें उतर सांगताय का. तुज्या अंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या हजार दिसां प्रास चड बरो. पळयान गे देवाच्या अंगणांत देखून सबार जाण कोणाक देवान ते फावो केला जिवासतना सर्ग कितें कोण कितें म्हणलें समजून घेवंक पळोवंक येता जो इल्लो अनुभव जोडूंक ते कोणांत आसले म्हणटात खंय परतुनी एक अवकाश दी आमकां परतुनी एक अवकाश दी आमी परत्यान आमकां एक पटी जिवीत दी आमी सस्नाच्या जिविताची तयारी करण्यात हांव म्हणून पूण देव म्हणटाना वेळ उतरला वेळ उतरला. देखून जायत्यांक हे काळीत ना भाव म्हयने आमी काळी संवसारी सुखा खातीर संवसारी दबाजा खातीर संवसारी नांव जोडच्या खातीर पदवी जोडच्या खातीर आमी जिवन आसा बरो व्यर्थ खंयच्या कस उपकारना. देखून हांवें तुमकां हाज्या पयलीं सांगलां ग्रेस्त काय कित्याक जाय म्हणलें डिवीडी आसा आयकल्यार तुमकां समजता हे आश्चर्य नाका वो संवसार म्हणलें डिवीडी आसा शिकोवन आसा आयका समजता तुमकां कित्याक आमी संवसारांत दिर्मी पुंजोवचे न्ही कित्याक आमी संवसाराक आमी होनवन जिवचे न्ही कित्याक आमी संवसाराक आशेन जिवचे न्ही कित्याक आमी खंयच्याय घडये सोम्याच्या एकवटांत आसूंक जाय सोम्या संगी आमी जिवंक आशेस जाय म्हणलें तुमकां थंयसर कळटा हो संवसार कांयच उपकारा पडना तात्कालीक. देखून स्वामी वाचता लुकाच्या वांजेलांत आवासवर 9:25 कितें उपकारता तुका या कितें उपकारता म्हाका सगळो संवसार जिखून तुझो आणि म्हणजे आमचा आत्म होगडायलो तर म्हणता देवाचे उत्तर ऐका लूक चॅप्टर 9:25 मनुष्यान आपलो जीव होगडावन वा आपणासो नाश कर सगळो संसार जडलोस म्हणया हातून तर ताका कितें फायदो. पळयान गे लांब आवक जडले म्हणजे ते इतली वर्सां पूण आत्म होगडावन कितें फायदो ह्या संसारांत पळय म्हाका थोडी मेळूंक आयली ती म्हणाली फादर आमच्या बापायक इतली आस्त आसले सगळ्या गांवांत तोच ओडलो कांय सुमार 500 वयर एकरे आणि तसे असताना अंश राय अंश तुंड राय अंश गुंड राव म्हणल्यार निमाणी गडी ससनाच्या ससनाक संवसारांतली थोडी वर्सां 70 या 80 या 90 वर्सां उरून हजारांचे हजार मिल्या गटला वर्सां खंय आमी वसा जाई खंय आमी आसा जाई कितें आमी भोगा जाई ते आमकां चिंतूंक नाका. देखून भाव भयणी न्हू कूड नश्वर हे संवसारी जिवीत तात्कालीक कितें शाश्वत खंय तावन उपजाल्लो तुजो जीव अरंभतावन तुका अरंभतावन अरंभ नातलेल्या देवान तो जीव दिला आनी तो जीव तुज्या कुडींत आसो न्हू एक दीस तो जीव तुज्या कुडीक सांडून ताच्या शेवटाक पावूंक आसा आनी तो जीव तुवें आनी हांवें आमी सांबाळूंक आसा अरे एक गडी आमचो आत्म आमी सांबाळूंक आसा हर एक दीस हर एक हप्तो हर एक म्हयनो हर एक वर्स देखून हांव कितलें हांवें जोडले कितलें म्हजें बँक अकाउंट चडलें आनी कितलें म्हाका फायदो जालो कितल्यांक हांवें रीण दिलें हें गरजेचें न्ही कितलो दिसान दीस हांव देवाक लागीं सरलो जिजूक लागीं सरलो म्हज्या शेवटाक लागीं सरलो म्हणलें चड गरजेचें. देखून माथ्यावाच्या वांजेलांत आमी आयकलां हाज्या पयलें आवासवर 6:19 तुमी दिर्वीं पुंजया हांगा न्हय तुमी दिर्वीं पुंजया सरगार आनी तेदा कितें जाता आयका Matthew 6:19 संवसारांत तुमकां दिर्वीं पुंजय नाका. देखून संवसारांत ह्या 9व्या वर्सा आतां म्हाका दिर्वीं पुंजय जाय म्हाका कामय जाय म्हजी उत्पत्ती चडय जाय आनी कितें हांवें बरें भोंवो जाय आनी सगळें दुनिया म्हळ्यार सगळो संवसार पळय जाय अलिंब्रा योजना घाली नाकात तसली योजना नाकात पोंताक पावनांत गरजेक पडनात आनी बदला कितें गरजे हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता कीड खाता आनी चोर कन्ना गाल नागयता. पळयान गे संवसारांत दिर्मी पुंजय नाकात पुंजयल्यार कितें करतात कितले जाणा कितले जाणा काल तर म्हाका एक फोन आयले
भायल्या गांवांतल्यान तो म्हणटा फादर काजाराक एंगेजमेंट जालां फादर म्हजी हे कितें सयरीक जावन करार जालां फादर येवच्या वर्सा एप्रिलांत काजार आसलें फादर कशें काजार आसा न्ही गी म्हजें एंगेजमेंट म्हळ्यार करार जाला न्ही गी म्हजी वकाल न्ही गी कशें हांव ताका म्हजी जावन स्विकार करता न्ही गी म्हणून ताणे आदल्या वर्सा 2,00,000 ताका दिले खंय तयार कर कितें जाय सगळें तयार कर घराचें गे जाग्याचें गे पुरो तयार दवर म्हळें खंय म्हणून काल म्हाका फोन कर म्हणटा कितें करचें फादर 2,00,000 हांवें पयलेंच दिले जाता न्ही म्हजी बायल म्हजी वकाल म्हजी जिने सांगातीन म्हणून पूण कितें करचें फादर ते 2,00,000 कांय घेवन ते मापल्याकान येवन गेला आनी रजिस्टर जाला खंय काल म्हाका फोनार सांगिल्ली गजाल तूं जाया कितें जाता अळे चोर कान्नां घालतात खीर खाता देवाचें उतर सत आनी वो भाव काल देवाचें उतर आयकून तें कशें वास्तवीक कशें प्रॅक्टिकल कशें आमचे जिणेक सरी जाता लागू जाता म्हणून म्हाका सवाल करता आनी इतले जिवे जिवे धाकले दिल्या उपरांत हे काल राती म्हाका आयिल्ले फोन तेणी पूण जायनाकात कोणाक बरें करता जाल्यार अशें तोंड बरून खावंक दिवन गळो बरून घालूंक दिवन या आंग बरून न्हेसूंक तशें तळ्ळें बरें पडनाका कोणाकय बरें करता जाल्यार बरी वाट दाखया कोणाकय बरें करता जाल्यार देवाचें उतार दिवन तांच्या आत्म्याची बचाव जोडून दिया देखून तुमी पळयतात आमी ही आमी सेवा करनासा संवसारी गरजां खातीर न्ही भियेनाकात देवाचे उतार स्विकार कर भावां भयणीन देखून आमकां देवान काळ दिला वेळ दिला आमकां एक अरम म्हणलो आसा आमी शेवटा पावोंक आसा देखून आमची दिर्वी आमी पुंजया खंय सर पूण दिर्वी पुंजया सरगार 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 तुमची दिर्वी पुंजया आनी कलाम मांडना त्या दिर्व्यांक कलाम मांडना कीड खायना त्या दिर्व्यांक कीड खायना आनी सोर कन्ना घाल ना गयना तीन दिर्वी कोणूच कन्ना घाल ना गयनात सोरिनात लुटिनात पळया न्ही देखून भावां भयणी न्हू कितें म्हणटात ह्या संवसारांत देवान दिल्लो तो वेळ वायटाक वापरी नाकात कितें गरज ना ताका वापरी नाकात कितें तुमकां चड आनी चड तुमच्या शेवटाक लागीं हाडटा कितें चड आनी चड तुमकां देवाच्या मोगांत जिवंक करता कितें चड आनी चड तुमकां हर एक घडी उजवाडांत आसूंक धैरान जिवंक फळ करता तें आपणावंक पळया तें आपणाव पळया उरलें पुराय तात्कालीक नश्वर नासन वता तें बाळवाना हो संवसार आनी तातल्यो सर्वस्तू कितें जातल्यो देवाचे उतर आमकां सांगता जुवांच्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 2:17 1 John 2:17 हो संवसार नास जातलो संवसाराची सर ग्रेस कांय नास जातली संवसाराचें जें कितें आसा सगळें आखेर जातलें पूण कितें उरता आयका संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो हो संवसार आनी ह्या संवसाराच्यो सर वंदवण्यो अंतरतात कोण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता आनी देवाची खुशी कितें जावन आसा तुका ताणें अरंभात रावन अस्तित्वाक हाडलां तुका एक अरंभ म्हणलो दिला तुका शेवटाक पावूंक आसा कोण देवाची खुशी जारी करता तो मात्र सदां काळ बाळता सदां काळ मिनिटाचे लेखना सदां काळ वराचे लेखना सदां काळ दिसाचे लेखना सदां काळ वर्सांचे लेखना सदां काळ युग या सेंच्युरी या कितें म्हणटात शतमाना म्हणले लेखना सदां काळ सस्नाच्या सस्नाक तो बाळटा देखून तें जिवीत जगचे खातीर भाव भयण तुजो आनी म्हजो अरंभ कितें खंय जावन आयला म्हणलें समजून घेवया आनी सदांचो शेवटाक पावूंक आमच्या सर्गींच्या राजांत सोम्याच्या वेंगेंत देवा बापाच्या गोपांत आमी रावूंक आमी सदांच तयार जावया आनी त्या खातीर आमी आमकां दिल्लो वेळ आमकां दिल्लो हो अवकाश संदर्भ आमी कृपा जोडूंक चड आनी चड वापरया आमेन